तरंग रुपान हंगासर एग्जिबिशन मार्केट केला. हंगासर हांवें कोणत्यो डिफरंट टायप्स ऑफ कोणत्यो डिस्प्ले केल्ल्यो आसा, वेगळेवेगळे तरेच्यो आसा. थोडे दिपस्तंभ आसा, थोडे दिवजां आसा, थोडे प्लेन कोणत्यो आसा, थोडे हांवें पेंट केल्ले आसा. ताचेच बरोबर हांवें आकाशदिवे केल्ले आसा, थोडे ल्हान आसा, थोडे व्हडले आसा. हांव बेजिकली प्रोफेशन बाय प्रोफेशन टिचर, बट आय लव डुईंग पेंटिंग्स एंड ऑल, सो देर आर सम पेंटिंग्स डाउन हियर. तशेंच बरोबर म्हाका रस्टीक मटिरियला वांगडा काम करपाक आवडटा. सो हांव स्टोन पेंटींग करतां, वेस्ट वुडाक कन्वर्ट करून पेपर वेट करतां. ताचेच बरोबर ग्रिटींग कार्ड्स आसा, दीस इज समथींग युनीक. सिमेंट आर्ट हें म्हाज्या भावान केलां, सिमेंट आर्ट इट कॅन बी यूज एज अ कँडल होल्डर. And there are some greeting cards, keychains, small Akash paintings, and so on. Paole zale muzro theoche. These are Diwali special candles here. These are like cookie shape, I know. These are like roses. Here I sell also coconut oil and coconut vinegar. And these are special candles with a different designs. And these are falooda type. Good morning. How are you? They're made of wool, right? It's made of wool, yeah. Yeah. It's all wool. I make everything with wool. आमी फराळ विकता, वाली एन्ट्रन्स विकता, आनी कप केक्स विकता. हे सगळे प्युअरली होममेड आसा. इवन टी लाईट्स आसा. प्युअरली होममेड म्हणजे आमी प्युअर मेन यूज करता. आनी हय अशे होममेड टच आनी म्हणजे अशे प्रिझर्वेटिव्स बी कांय नासता. जागो डेट लुक लाग.